बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, 18व्या आयताराच्या लितुर्जींत भाग घेवंक हे मीस संभ्रमोंक आमी हांगासर आसां. ऑनलायनद्वारे ह्या मिसांत भागीदार जावच्या हर एकल्या खातीर, तुमच्या खातीर, तुमच्या कुटुंबा खातीर, तुमच्या भुरग्यां खातीर आमी प्रत्येक रितीन कापुजीन फ्राद मागता. आज आगोस्ताची 2 तारीख पुर्शियोंकुला फेस्त. सांता अन्ना फ्रायरींत पुर्शियोंकुला कॉपेल आसा आनी हे कॉपेलांतावन हे मिसाचें बलिदान आमी संभ्रमन आसां. आसिसच्या सान फ्रांसिसाक पुर्शियोंकुला कॉपेल तो जागो भोव मोगाचो जाल्लो आनी त्या कॉपेलांतावन ताणें पुर्शियोंकुला इंडुलजन्स ह्या आसिसचें बोगसाणें मोरयेद्वारी सगळ्यांक मागून धाडलें. आमकां हर एकल्यांक देवाची काकुळट जाय, देवाची दया जाय, ताचें बोगसाणें जाय. आमची अस्कतकाय ह्या मिसा वेळार आमी वळखून घेवया. आमची पातकां आमी वळखून घेवया. आमची सुखी, आमचो गुन्यांव वळखून देवा लागचें बोगसाणें मागून म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बगेव सुद्दां सामकुवार मोरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. आमी तुका वाकडटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता पापाच्या एकल्या
चिडये तूं संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया सर्वेस्परा तुज्या साकरांक पावो तुका उलो मारतेल्यांक सदां दुलो बायेनो वागय तुवें आमकां रचलाय आनी तूंच आमकां सांबाळताय जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ हो उपकार आमकां कर म्हूण मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जी येता आनी राजभर चलयता सासनाच्या सासना इजाया प्रभादीच्या पुस्तकांतलें वाचप सरस्पर अशें म्हणटा तुमी ताण लागलेल्यानो उदकायशी येया तुमचे कडेन दुडोवन तरी येया दुडू नासता विकतें घेया आनी खाया येया फारीक करिनासता दाका सोरो आनी दूद विकती घेया पोशण दिनान त्या वस्तूचेर तुमी दुडू कित्याक करसितात तुमकां ददोशी करिनान त्या वस्तूचेर तुमची जोडू कित्याक वगडायतात सत्रायेन म्हजें आयक आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें आनी पक्वानां खावन तुमी ददोशी जातेल्यात कान दिवन आयका आनी म्हजेशी येया आयका आनी तुमी जियेतेल्यात हांवें दाविदाक बसयलेल्या आशिर्वादा प्रमाणे हांवें तुमचे कडेन एक ससणीक करार करतलो देवाचें उतार हें देवाचे ओडपकार तुझे हात उसून सर्वेस पोरा तू आमकां दादोशी करता तुझे हात उसून सर्वेस पोरा तू आमकां दादोशी करता सोमी दयाळानी काकुळदार सुस्निकायनाने प्रीती मोगान भरलो सोमेस्तांक सर्वेस फोर कितलो बरो सगळे आपले रसने थंय कणवळायेन भरलो तुझे हात उसून सर्वेस पोरा तू आमकां दादोशी करता सर्वेस पोराच्यो वाटो सगळ्यो नीतिवान सर आपल्या करण्यांनी तो दयाळ आपणाक उलो मारतेल्या सोमेस्ता वैकऱ्या मनशा मनान उलो मारतेल्या सर्वेस पोर लागीं सासा
दोशी करता तुझे हात उचलून सर्वेस्परा तू आमकां दादोशी करता. सां पावलून रोमागारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, कोण तो तुमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळे करतलो? कश्ट वा अडचणी, दगदवणी, खाणा जेवणाचो वा न्हेसणाचो तांतवार, आपय वा तालवार जाल्यार ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटा. कित्याक इतलें हांव खंडीत जाणा, मरण जावं जिवीत जावं, देवदूत जावं, सैमवर्त शक्त्यो वा पदव्यो जावं, आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं, अंतरळ जावं पाताळ जावं, कोणीय जावं तुमची तावन जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्यातय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळी करूंक शकचें ना. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. माते वाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. स्नानीक जुआंवच्या मरणाची खबर आयकतच जेजू थंयसो भायर सरलो आनी एक दोणीर बसून एक वरे विंगड सुवातेक गेलो. पूण ती खबर मेळटस लोक शहरांतावन पांय वटेन हारी हारींनी ताची पाट धरन गेलो. अशें तो दोणी वयलो सकला देंवतना थंय एकठांय जाल्लो व्हड लोकां जमो देखतस ताचें काळीज कळवळ्ळें आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. सांज जावन येतना ताचे शीस ताचे सरशी येवन म्हणाले, ही एक सुरी सुवात आनी वेळी उतरलो. लोकांक धाडण सोड, हळड्यांनी वचून जेवंक खावंक कांय मेळटा जाल्यार ती मोलाक घेवं दी. पूण जेजून तांकां जाप दिली, तांणी वेची गरज ना, तुमीच तांकां कांय पुणी खावंक दिया. तें ताचे लागीं म्हणालें, आमचे लागीं हांगा कांयच ना, आसात म्हळ्यार फकत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो. जेजू तांकां म्हणालो, तें म्हाका हांगा हाडून दिया. आनी लोकांक तणार बसोवंक ताणें ताकीद दिली. उपरांत ताणें ते 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हातीन घेतल्यो, सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिली आनी उंडे मोडून शिसांक दिले. शिसांनी लोकांक वांटले. समेस्त जेवन
दादोशी जाले. उरलेल्या कुडक्यांनी 12 दालीं भरून काडलीं. स्त्रियो आनी भुरगीं सोडल्यार जेवलेले दादले मनीस 5,000 जातीत. देवाचे उतर. वाकडी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त तें म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, एकलो ड्रग विकतलो, ड्रग डीलर एका प्रोटेस्टंट पास्टर लागीं येवन सांगता, एक भुरगो घरांत भायर सरन इस्कालाक वेताना हांव ताका मेळटा. तो भुरगो इस्काल जावन फाटीं घरा येताना परत ताका मेळटा. तो खेळोंक वेताना हांव मेळटा. तो इश्टा सांगाता पार्टी करता तर थंय वचून ताका मेळटा. पूण पास्टर हांव तो गेल्ले कडेन वेता, तूं खंय आसाय. तूं खंय आसाय हें एक सवाल त्या ड्रग डीलराचें त्या दीस प्रोटेस्टंट पास्टराक दिल्लें. म्हाका तुका आनी सगळ्यांक वैयक्तीक जावन लागू जाता. तूं खंय आसाय, हांव खंय आसा. सगळ्यांनी पिडा आसा, सगळ्यांनी कश्ट आसात, सगळ्यांनी खोटेपण आमी देखताव, सगळ्यांनी पडकीरपण देखताव, सगळ्यांनी भ्रश्टाचार आज आसा. आज तूं आस्पत्रेक वचू, हॉटेलाक वचू, तूं क्वॉरंटायन जा, क्वॉरंटायन ना आसतना रावू, पयशे पिळचे मस्त जण आसात. तर हांव खंय आसा आनी तूं खंय आसाय. बुकेल्ल्यांक बुकेल्लीं वळवळून आसात. घर आस्त्रोनातलीं तीं वळवळून आसात. हांव खंय आसा आनी तूं खंय आसाय. असली एक वास्तवीक परिस्थितींत, रियालिटींत कसली प्रतिक्रिया, खंयच्या रितीचें स्पंदन हांव करून आसा. इजिप्तांत इस्रायल लोक मस्त कश्टून वळवळून आसतना तांचो देव, तो सरस्पर देव वगस रावलो ना, तो तटस्थ जालो ना, तो इंडिफरंट रावोंक ना. ताका त्या लोकांचेर बिरमोत दिसली. बिरमोत दिसून ह्या लोकांक बंदडेतावन भायर काडूंक, सुडका दिवंक मोइजेक ताणें इजिप्ताक धाडलो. निर्गमन ग्रंथांत मोइजे देवा लागीं दोंगरा वयर उलयतलो, संवाद करतलो. आनी एक फावटी मोइजे निर्गमन ग्रंथ अध्याय 33 वोळ 19-20 33 chapter verse 19 मोइजे देवा लागीं विचारता, देवा तूं म्हाका तुजी महिमा दाखय. देव ताका म्हणटा, हांव तुका म्हजी महिमा दाखयना. म्हज्या मुखामळान जावं दी, म्हज्या तोंडान जावं दी, म्हजी महिमा तुका दाखयना. हांव दाखयतां फकत म्हजी काकुळट आनी म्हजी दयाळाई. देव सत्यवंत, देव पदवेदार, देव बलिश्ट, देव बळवंत. पूण होसो देव ताची सकत जावं दी, ताची पदवी जावं दी, ताचें बोळ जावं दी, खंयच्यायकी वापरिना. देव मोग आनी हो सत्यवंत, हो पदवेदार, बलिश्ट देव ताचो मोग मात्र वापरता.
जर तर देवान हो संसार रचला तर तो ताच्या मोगान, जर तर देवान आमकां हर एकल्यांक रचलां तर तें ताच्या मोगान आनी आमच्या मोगान ताणें आमकां रचलां. डिट्रिश बॉनहॉफर जर्मनीचो एकलो दैवशास्त्री, थियोलॉजियन, तो म्हणटा, God is love. At the same time, this God who is love is a suffering God. देव मोग आनी हो मोगान भरिल्लो देव आमचे खातीर कश्टाता. आमचे खातीर कश्ट आनी दूख हो देव भोगता. आनी हे नीज जालां. स्वामी जेजू क्रिस्त देवाचो पूत ह्या संवसाराक आमचे मदें आयलो, आमच्या कश्टांत, आमच्या दुखींत, आमच्या पिडेंत, सगळ्यांत मनीस जावन तो भागीदार जालो. आमचे पासून ताणें कश्ट सोंसले, दूख सोंसलें आनी तो मरण पावलो. आवर गॉड इज सफरींग गॉड. कित्याक देवाक आमचे ती बिरमोत आसा देखून तो आमचे खातीर कश्टालो, आमचे खातीर कश्टालो, आमचे खातीर मरण पावलो. हो स्वामी जेजू क्रिस्त आयच्या वांजेलांत आमी आयकल्लें. लोकांची खेट ताच्या भोंवतणी आसली, लोकांक भूक लागलें तें ताका कळीत आसलें देखून ताच्या शिसांक तो म्हणटा, बिरमोत पावून वांजेलांत आमी आयकल्ल्या प्रमाणें ताचें काळीज कळवळ्ळें. तो म्हणटा, तांकां कितेंय तरी खावंक दिया. स्वामी जेजू क्रिस्ताक सपार संगतींनी लोकांची बिरमोत दिसली. कोटकार येताना बिरमोत दिसली, कुरडे येताना ताका बिरमोत दिसली, विधवीचो पूत मरण पावताना ताका बिरमोत दिसली, लाजर मरण पावताना ताका बिरमोत दिसली, पातक्यांची, पिडेस्तांची, कश्टांतल्यांची, ताका सोदून येतेल्यांची ताका बिरमोत दिसली. देखून कश्टांतल्यान येया, वजन भोगतल्यान येया, तुमचें वजें हांव हाळू करतलो. ही सोम्याची उतरां. पापा फ्रांसीस सांगता, देवाची भास, गॉड्स लँग्वेज इज लँग्वेज ऑफ कंपॅशन. देवाची भास बिरमोतीची आनी आमचे वयर बिरमोत पावची. देखून सांत पावलो आयच्या दुसऱ्या वाचपांत अशें सांगता, आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळो करीत. कश्ट, कसली अडचणी, कसली दुगदणी, खाण, जेवण, नेसाण, अपाय, तलवार या खंयचो एक तत्वार, कितेंय जावं दी, संवसारांत कितेंय घडोवन दी, देवाक, क्रिस्ताक आमच्या आनी ताच्या मोगा मदलो वेगळो करूंक जायना. आमकां आनी क्रिस्ताक तो संबंद वेगळो करूंक जायना. देखून इसाया प्रवादी सांगता, सरस्वराचीं उतरां, तुमी म्हजे सरशी येया, पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, आनी हांव तुमकां दादोशी दितलो. आमचो देव दादोशी भरपूर दिवचो देव, कारण तो बिरमोतीचो देव. ऑगस्टाची 2 तारीख फ्रांसिस्कन फ्राद भाऊ भयणी सगळ्या संवसारांत पर्शियोंकुला फेस्त आचरतात. पर्शियोंकुला म्हळ्यार लिटल पोर्शन, ल्हान जागो. ह्या संवसारांत आसतना आसिसीच्या सान फ्रांसिसान सर्वस्व त्याग केल्लें, पूण एक जागो मात्र ताका मस्त मोगाचो जालो, आनी तो जागो जावन आसा पर्शियोंकुला कोपेल. तें कोपेल आंज पडव्यांक, राणयेक, मोरिमायेक समर्पिल्लें कोपेल.
ह्या कॉपेलांत असिस्च्या फ्रांसिसान ताची पयली वर्द आरंभ केली. ह्याच कॉपेलांत ताणें दुसरी वर्द आरंभ केली. ती दुसरी वर्द जावन आसा दुर्बळ्या क्लारांची, निरंतर पवित्र सक्रामेंत आराधन करच्या त्या सिस्टरांची. आनी ह्याच कॉपेला जावन आसिसच्या सान फ्रांसिसान आसिसीचें बोगसाणें ह्या पर्शियोंकुला इंडुलजन्स मोरयेत वारी जेजू लागीं मागोन सगळ्यांक मागोन धाडलें. कित्याक आसिस सान फ्रांसीस देव काकुळदार, देव दयाळ, देवाचें तें काळीज काकुळतीन कळवळटा, तो बिरमोत पावता, तो आम्हा सर्वांची बिरमोत पावन आमकां बोगसाणें दिता, बक्षिता म्हणून ताच्या जिवितांत ताका अनुभव जाल्लो. बिरमोतीचो जेजू देखून हांवेंय बिरमोत पावोंक जाय हेरांची म्हणल्यार एका आशेन सकड त्याग करन दुबळ्यांची तो सेवा करता, खोडकारांची तो सेवा करता आनी वांजेलाच्या स्पिरितांत जियोंक प्रयत्न करता आनी एक क्रिस्ताचो आरसो तो जावंक पावता. आज देवाचें उतर कशें देव बिरमोतीचो गी तशेंच आमी बिरमोतीची हातेरां जावंक जाय म्हणलो एक संदेश दिता. बुकेल्लीं आसात, आमी बुकेल्ल्यांक आज कितें दिता? कश्टतल्यांचें वजें हाळू करूंक आज आमी कितें करता? पिडेस्तांची भलायकी नासल्यार तांचे खातीर मागया, तांकां धैर्य दिवंक आमी प्रयत्न करया. बेजारायन आसल्ल्यांक सांगात दिवंक आमचो वेळ दिवयेत. सर संपलें म्हणून बगच्या लोकांक धैर्य दिवचें या तूं तांकां तें धैर्य दिवंक आज हांव आनी तूं खंय आसां. वास्तवीक परिस्थिती आमची ही, आमी एकामेका बिरमोत पावोंक जाय. देखून तटस्थ जावचें नाका, आमी इंडिफरंट जावचें नाका. बगार बिरमोतीची ती हातेरां जावया. त्या ड्रग डिलरान विचारल्या त्या प्रोटेस्टंट पास्टराक, तूं खंय आसाय? या हांव आज वास्तवीक ह्या रियालिटींत, ह्या संवसारांत खंय आसा. सत म्हणटा देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्या सुताक, आमच्या सुमयाक, जो पवित्रात्म्यार गर्भी संबोलो, अंकवार मोरयेतान जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवान जालो, सर्गाक सोडलो, सर पदवेदारा देव बापाच्या उजव्याक बसला, तेंतान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बगसाणें, कुडीचें जिवणपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमचो देव बिरमोतीचो देव, ताचें काळीज काकुळतीन दयाळायेन कळवळटा. ह्या बिरमोतीच्या देवा लागीं आमची सर्व मागणी समर्पया. बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तुजेर पातयेवन तांच्या ताब्यान आसच्या हिंडाची जतन बऱ्यान करूंक, तांकां भावार्थान सांबाळूंक आनी वागूंक तुजी कृपा दे म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. आमच्या राष्ट्राच्या अधिकाऱ्यांनी आपणाच्या लोकांची गरज समजून न्यायनितीन उक्त्या मनान तांची सेवा करूंक अशें बरो राष्ट्र बांदून हाडूंक तुजी मजत दे म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. आमच्या सर्व क्रिस्तांव कुटुंबांनी तांच्या जिवितांत तुका उलो मारूंक, तुजी खुशी समजूंक
तुका प्रथम स्थान दिवंक अशें सदांच तुका लालयवन जियोंक तुजो आदार दी म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. वाडोवन येवच्या भुरग्यांनी तांचे थंय आसचो सर्व वायट वंदवण्यो हुमटून काडन बऱ्या शगुनांनी आनी भवर्ताच्या देण्यांनी वाडाशें कर म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्व युवजनांक तुजे लागीं व्हड. तांचे जिणयेचो शेवट तांकां शिकय. आपणाची युवा सकत तुजेर बांदून हाडन हेरांच्या गरजांक पावोवंक तांकां तुजो आशिर्वाद दी म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सुमेस्त पिडेस्तांक आनी प्रायवंतांक तुका आमी समर्पिता. तांकां तूं बरे भलायकेंत सांबाळ. तांची सेवा करतल्यांक आशिर्वाद दी म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्वेस्परा आमच्या मगाळा बापा, तुवें आमकां मोगान रचलाय आनी आमचेर बिरमोत पावोन आमकां राखताय आनी सांबाळताय. आयच्या दिसा सर आमच्या बेनिफॅक्टरा पासत, दानी पासत, पोशका पासत, आमच्या स्पॉन्सरा पासत, हितैशी पासत प्रत्येक रितीन आमी मागता. तांच्या जिवितांत जाय जाल्ली कृपा बेसावां बरी भलायकी तांकां फावो कर. तशेंच आयचें देवाचें उतर आमकां हर एकल्यांक तूं कशें बिरमोत पावलोय गी तशेंच आमय बिरमोतेची हातेरां जावंक कृपेन आमकां भर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमे आमच्या नक्की पवित्र विचार देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां ओपलेलें बलिदान जावंक निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया.
सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपोतवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकुवारी मोरयेतान जल्म घेतलो कुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवंत जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. Serves por tu सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा ऊन सर्गी तुका जय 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 ऊन सर्गी तुका जय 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 सर्वीत पवित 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 दळबारांचो सर्वेस por tu सर्वेस por tu सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय जय ऊन सर्गी तुका जय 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 ऊन सर्गी तुका जय जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नेक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so good. So me Jesu melo Jesu jivan sala Jesu novia yedolo Jesu बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिबिताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा
आखे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पुबी सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. अंकवार मोरये देवाचे माये सांगाती, भगेवंत जुजे तिसो पती, भगेवंत धर्मदुता, असिसिसो सान फ्रांसीस आनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणांत सरपोदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मौनांत दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. माया मोगान क्रिस्ताची शांती आमी वांटून घेवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेळी
ही देवाची शेळी संवसाराची आनी आमची पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सकड सुभागी सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या सर्गींच्या देणया वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी घटायेन भरल्याय. सर्गींचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. मोगेतनो तुमकां सर्वांक आमी कापुचीन फ्राद फोर्शुंकला फेस्ताचे उल्हास पटयता. मोरी बोडव्यांची राणी आनी आसीस सांत फ्रांसीस तुमच्या खातीर प्रत्येक रितीन मागोंदी आनी दराळ बेसांवांनी तुमकां बरोवन दी म्हणलें आमचें मागणें जावन आसा. आयच्या दिसा हें कोपेल बांदूंक कुमो केल्ल्या सर्व दानीचो आमी उपकार बावडता. तुमचो उगडास काण तुमचे खातीर तुमच्या कुटुंबा खातीर मागता. कापुचीन फ्रादींच्या मिसावांत तुमचो सर्वांचो भरपूर सहकार आमकां लाभता, सहाय मेळटा, आदार आमकां तुमी दितात. तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमचे सवें आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे ओडूकार.
कुशीचें फळ तारुक तुजो माणिक देवार सदैव तुजे कुशीचें फळ भुंयचेर देवले कुरपेचें मूळ नवो जालो वेळ काळ भुंयचेर देवले कुरपेचें मूळ नवो जालो वेळ काळ पुरव्यांची राणी नारी अवकार मोरिये नमान कुर्बेन भरलेले देव नाराक सन दिलेले Nos comprole pia Benedicta Virgo Maria Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum